इलेक्ट्रा कंपनी म्हणून हैदराबाद आहा, ताका ते टेंडर जाल्लेले आनी तेणी ते जवळ जवळ 150 बशी आमकां दिवपाचे तेजे टेंडर आसलेले. तेणी आमकां एक 56 बशी पावल्या तेज्यो. बाकीच्यो 94 बशी तेणी आमकां गेल्ल्या मे म्हयन्यान दिवपा आसलेले. त्या खातीर आमी तांकां शोकॉज नोटीस काडली आनी तांकां एक फायन आहा की तांकां आमी जवळ 1 करोड अशी कितें तरी तांकां फायन आहा, टायमा भितर दिवना म्हणून. तीय आमी तांकां फायन तांकां मारलेली कडेन. आतां तेंच्यांनी आतां प्रॉमीस केला की फुडल्या एक 2 म्हयन्या भितर आमी सगळे दितले म्हणून. त्या त्या प्रमाणे आमी तांकां नोटीसूय धाडले कडेन. ह्यो नव्यो बशी खंयचे लायनीक? ते ऑल ओवर गोवा. तशें आमकां बसी खूब शॉर्टेज आहा. स्कुलां खातीर बशीची डिमांड खूब आहा आनी नवो रूल येयल्या कारणान 15 वर्साच्यो बशी स्क्रॅप जावपा जाय. त्यो बशी आमच्यो खुबश्यो अश्यो, म्हणजे जवळ जवळ 50-60 बशी आमच्यो स्क्रॅप जाल्ले कडेन, म्हणजे आमचे परतून 60 रूट बंद जाल्ले कडेन. आनी आतांच आमकां ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत 50 आमकां बसी सँक्शन केल्या, डिझल बसी. त्यो आमचे इंटरस्टेट आमकां रूट जे आसा, खुबशे आमचे रूट बंद आहा, म्हणजे बॉम्बे वचपाच्यो जावं हुबळी वचपाच्यो जावं आमच्यो पुना वचपाच्यो. आनी त्यो पोरण्यो बशी जाल्ल्या कारणान आमी त्यो सद्या बंद दवरले कडेन आहा. त्या जाग्याचेर त्यो 50 बशी आमी घेवपाचे सगळें जालें आनी आतां बशीची बॉडी बांदपाक आमी दिल्ले कडेन आसा. त्या फुडल्या एक 2-3 म्हयन्या भितर तेय आमकां मेळटले.